Welcome back to Ingwa News. Highlighting lapses in management, a large number of plaster of Paris Ganesh idols were found lying along the shore after immersion. On Thursday morning, around 5:30 a.m., members of Goa Hindu Yuva Shakti took the initiative to collect the idols at the Miramar beach and carried out a proper re-immersion at Karan Salim, ensuring dignity to the festival traditions. Every year, आहेत पोवपाक गावता कित्याक सगळे पीओपीचे गणपती एवरी इयर हाडटा लोक पुजतात आनी लास्टाक मागीर ते पावना विसर्जन सारकें जायना आनी ड्रायव्ह आमी चालू दवरला 2 वर्सां जालीं आहेत आमी फुडें कंटिन्यू दवरतले कित्याक एवरी इयर आमकां आहेत पोवपाक गावता अशें दिसता कित्याक आमी पोरूं चिंत्ताले आनीक अशें गणपती आमकां दिसचे ना बिचार अशें दिसचे ना कित्याक एटलिस्ट लोक तरी इतकें आव्हान केल्लें गव्हर्मेंटान पासून आव्हान केल्लें आणि आम्ही वयल्यान निवेदन पासून दिल्ले आहा पण तरी आसतना अशें आमकां पळोवंक गावता हांव म्हटलें आतां एक 15 ते 20 गणपती अशें काडलेले आमी सद्या आनी हेका आतां आमी खंय तरी म्हणजे बऱ्या जाग्यार व्हरून खंय तरी आमी विसर्जीत करतले. मिरामार ते कारंजली बीच ह्या मदल्या जे पॅसेज आसा त्या पॅसेजीन जेन्ना 1.5 दिसाचे गणपतीचे विसर्जन जाता गेल्या वर्सा आनी ह्या वर्सा तशेंच आमी हो ड्रायव्ह हातीन घेतलेलो की आम्ही पळयता की खंय तरी विसर्जन जाल्या उपरांत आमच्या देवाची आमच्या गणपतीची खंय तरी विटंबना जाता अशी विटंबना जावची न्ही म्हणून आमी गेल्या 4-5 महिन्यां पयलीं सुद्दां आमी एक अशें आव्हान केलें की पीओपीचे गणपती हाडचे न्ही पीओपीचे गणपती हाडल्या उपरांत जे उदकांत व्हांवून परत वयर येतात कडीक लागता ताका लागून ही विटंबना जाता हांव आमच्या गोंयच्या सगळ्या भावां कडेन विनंती करता हात जोडून विनंती करता की अशी आमच्या देवदेवतांची विटंबना जावची न्ही म्हणून पुढच्या वर्सा सुद्दां आमचे पीओपीचे गणपती हाडचे न्ही आनी आमच्या खंय तरी पर्यावरण सुद्दां खंय तरी चेंज जाता पर्यावरणाक सुद्दां हानिकारक आसा हे ताका लागून सगळ्या आमच्या गणेश भक्तां कडेन मागता आमी खूब भक्ती करता आनी हे खंय तरी आमी परत त्रासदायक आमचे कृत्य घडटा आमच्या कडल्यान जे आमच्या कडल्यान घडचें न्ही म्हणून सगळ्यांनी सावधान रावया सगळ्यांनी हेची एक खबरदारी घेवया आनी अशें फुडें जावचें ना हेचेर आमी विचार करूया. हे प्लास्टर ऑफ पॅरिस जे आसा ते जेन्ना विसर्जन करता ते परत आयज आमी सकाळी येवन पळयता जाल्यार ते परत उदकान वयर येवन पडलेले आसा जे कोण ट्युरिजम येता तांकां लोक येता आमचे हिंदू आमचे जे सगळे जाण हिंदू आसा तांकां पळोवपाक सुद्दां हे वायट दिसता हे अशें करचें न्हू जर आमी विसर्जन करता जाल्यार सकयल वचून सारकें विसर्जन करचें जेणे करून ते वयर येवचा ना आनी वर्सान वरान जी आमी मुर्ती हाडटा ती आमी जाता तितले आमी मातयेचीच यूज करून मातयेचीच हाडची ही सगळ्यां कडेन विनंती करता. आतां आमी हे ज्यो मुर्ती आसा ती आमी सारके रितसर हेचे विसर्जन करतले आनी हे ड्रायव्ह आमी कंप्लीट करतलो.